वाटो सोबिना काय तो काटो दुसऱ्याच्या दारातलो उमटून गाडीला काय तो पाटो ती सांगा तुझो तेको उडतो जावतो झोटो मोठो देव पडटलो तुका स्वर्गीचो दारोटो नाव माडा माड मुगले ऑटोमॅटिक नाव घेत आलो लोकांनी चोरून आणून विकता किती रे आता चोपा चोर दिसता होई आणि तो तू घेता करता एंड सिक्युरिटी गाय नो इन लोक शिकाव येत आहे ना तिला आजकाल असले धंदे करून नाजूक जाग्यांचेर बॉम्ब घालून इनोसेंट लोकांक जिवेची मारतात ए चुकी चोपा चोरता येवगे नाल बॉम्ब म्हणून आणि माडा बॉम्ब जाताय यात्रान वयचो तो गोड मनशा पळय तूं पदवी दाखयता नाचोन येयला म्हणसोच मोता स्वर्गाका ते गोयता थोडे मोठ्यो मुदयो सोरपोड्यो घालून हॉला लागीं बेणारा दवरून आसता दिसता म्हाका वयरचे भांगार हाडलां तें दाखोवंक ते थंय चोर येता देवाच्या आपण पुढं केलो नामन निरपराधीन बऱ्या मनाचो मनीस आसलो देखून देवान ताका आपले सुरक्षी गेलो म्हाका विश्वास आसा देव जरूर ताका सुरक्षेन राज